हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं पळयता गोरवां रस्त्याचेर खूब आसता। केन्ना केन्ना तेंचो आक्षिणेत जाता, त्या आक्षिणेतान ती मरता आनी लोकांकूय आक्षिणेतान दुखापत जाता, कोण बाबडो मरता सुद्दां। सो सरकार व्हडले व्हडले खबरी उलयता पूण इम्प्लिमेंट सरकार करपाक सोदिना। आयज ह्या गोरवां खातीर कुत्र्यां खातीर सरकाराचें कसलेंच योगदान ना। कितें म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचेर सारको विचार करपाची गरज आसा। कित्याक आयज त्या गोरवांक गोठो ना, आयज तांकां लोक पोसपाक सोदिना, म्हणून ती गोरवां आयज रस्त्यार वणवण भोंवता। तेचेर एक बरीशी कविता बरयल्या हांवें, काव्याच्या माध्यमांतसून हांवें एक म्हाजी मॅसेज पावोवपाचो प्रयत्न केला। सरकारा मेरेन जाता जाल्यार पावया ती, कित्याक सांग आयज काळाची गरज आसा, तेंचेर सुद्दां आमी मातसो लक्ष दवरपाक जाय। कित्याक सांग आमी सणा परयेक तांकां सोदपाक भोंवता, पान दिवपाक, गाय खंय आहा गाय खंय आहा गाय म्हणून कितें। सो कविता बरयल्या ती वाचून दाखयता। कवितेचें नांव जावन आसा गोठो आनी गोरवां। गोठो आनी गोरवां। आयज काल गोरवां रस्त्यार भोंवता, आयज काल गोरवां रस्त्यार भोंवता, कितलींशीं आक्षिणेतान मरता, जेवणा खाणांक त्रास काडटा, जेवणा खाणांक त्रास काडटा, कांयच मेळना जाल्यार बाबडी प्लास्टीक खाता, कांयच मेळना जाल्यार बाबडी प्लास्टीक खाता। एका टायमार आमी गोरवांची पुजा करताले, तेंच्या जिवार शेत भात करताले, तेंच्या जिवार शेत भात करताले, तांकां बरे भशेन जपताले, तांकां बरे भशेन जपताले। सांज जाली काय सोदपाक वयताले, ती जेन्ना चरपाक वयताले आनी सांजची येयना जाल्यार सोदपाक वयताले, गोठ्यान तांकां बांदून दवरताले, गोठ्यान तांकां बांदून दवरताले। गोरवां घरान आसली काय ताजें ताजें दूद मेळटालें, गोरवां घरान आसली काय ताजें ताजें दूद मेळटालें, दुधाचें ताजें ताजें ताक, लोणी, तूप करताले। गाय इयाली काय खरवस करताले, आवडीन आमी खाताले, गाय इयाली काय खरवस करताले, आवडीन आमी खाताले। जेचे कडेन चड गोरवां आसा तो श्रीमंत म्हणटाले, जेचे कडेन चड गोरवां आसा तो श्रीमंत म्हणटाले। त्या फॅमिलीक रेस्पेदान पळयताले, मान सन्मान दिताले, होय मान आसलो पयलीं। आयज तीच गोरवां वणवण भोंवतात, मेळटा ते खातात, खंयसरूय बसता, उबे खातीर ती रस्त्यार बसता, उबे खातीर ती रस्त्यार बसता। पावसान बाबडी भिजता, भर पावसान भिजता। तेंच्या खातीर आमी कितें करता, तेंच्या खातीर आमी कितें करता। आमी आतां डेवलॉप जाले, आमी आतां डेवलॉप जाले, आमकां सगळें आयतें मेळपाक लागलें। दूद सकाळ फुडें घरा कडेन येवपाक लागलें, दूद सकाळ फुडें घरा कडेन येवपाक लागलें। आमी तेंचे गोठे दुकानान बदलले, तेंचे गोठे काडले आमी आनी दुकानां केलीं। आमी तेंचे गोठे दुकानान बदलले, तांकां बेघर करून तांकां रस्त्यार हाडले, तांकां बेघर करून तांकां रस्त्यार हाडले। आमकां जेन्ना जेन्ना सण आसता, जेन्ना जेन्ना सण आसता, मार्गशीर्श म्हयनो आसता, मार्गशीर्श म्हयनो आसता, चवथ दिवाळी आसता, तेन्नाच तेंचो उगडास येता। मार्गशीर्श म्हयनो आसता, चवथ दिवाळी आसता, तेन्नाच तेंचो उगडास येता। तांकां पान दिवपाक लोक वास्कोच्यान सड्यार येता, तांकां पान दिवपाक लोक वास्कोच्यान सड्यार येता। वास्कोच्यान सड्याचेर 4 किलोमिटर डिस्टन्स। मन जात ती तांकां कांय कळना, जेवणा शिवाय ती कांयच मागिना, जेवणा शिवाय ती कांयच मागिना। ती कोणाकूच त्रास केन्ना करिना, ती कोणाकूच केन्ना त्रास करिना। आमी तांकां केन्नाच समजून घेयना, आमी तांकां केन्नाच समजून घेयना, तेंची परिस्थिती जाणून घेयना, तेंची परिस्थिती जाणून घेयना। म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान आयज गोरवांची परिस्थिती जी आहा, ती रस्त्यार बसता, आक्षिणेत जाता, ती बाबडी मरता, लोकूय मरता, ही परिस्थिती सिरियसली जाणून घेवन तेंच्या खातीर गोशाला चडांत चड करपाची गरज आसा। तुमी इतले कोटी एडवर्टिजमेंटांचेर मोडटात, तुमचे मंत्री दिल्लीच्यान हांगा येता म्हणून तुमी कितलेशे 30-30, 40-40 कोटी मोडटात तुमी, कितें रे। जाल्यार थोडो पयसो ह्या गोरवांक खातीर, कुत्र्यांक खातीरूय मातसो यूज करा, सगळेंच काडून लोकांच्या हड्ड्यार घालूं नाका। आयज गोरवां लोक पोसपाक सोदिना, शहरांतले जे लोक आहा ते पोसूंक सोदिना, म्हणून ती गोरवां तेंचे गोठे आमी काबार केले, तेंचे गोठे काडून आयज थंयसर आमी दुकानां घातली, धंदो केलो, म्हणून ती आयज रस्त्यार बसता। सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान कितें तरी एक योजना तेंच्या खातीर हाडपाची गरज आसा। देव बरें करूं।